Welcome back to Ingwa News. Tourism Minister Ron Khauté warned of strict action against unlicensed photographers and touts operating on Goa's beaches. He said tourism department licenses and IDs expired on March 31, 2026, and enforcement will be stepped up with police support. A new policy will also allow eligible long-term local residents to obtain licenses for self-employment. What's awesome? Every person who goes and does something illegal sends a wrong message through tourism to the tourist. माध्यम जे फोटोग्राफरांचे आशिल्ले ते माध्यम सारकें नाशिल्ल्यान खूब जाण गोंयकारूच नाशिल्ले भायले आशिल्ले आनी ताज्या खातीर एक वाटेन समज एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज तयार करतले जाल्यार गोंयकाराक म्हणून 15 वर्सां जे कोण आसा तांकांच दिवचे ह्या विचारान आमी फुडें गेल्ले. त्या टायमार 31 मार्च पर्यंत जितल्यांची लायसन्सां आशिल्ली ती ऑपरेशनल आसुनी आनी फूल रिव्यू नाल्यार पॉलिसी मॅटर डिसिजन घेतले ह्या विचारान आमी फुडें सरल्या. एक आसा की आज विथ टॅक्नोलॉजी गोईंग अहेड वेदर वी एक्चुअली नीड फोटोग्राफी और वी नीड टू लुक एट अ बिगर पिक्चर ते पळोवचें पडटलें. एखादी आमी खंय डेस्टिनेशनाचेर गेले देशान जावं देशा भायर जाल्यार एक जाग्यार गेलो की तुका फोटोग्राफ काडटकर ते भायर सरलो बिचाचेर थंय किऑस्क आसता. किऑस्क आसतकर ते किऑस्कांतल्यान तुका ते सिलेक्ट करपाक सांगता फोटो. तुका जाय तो तुवें फोटो घेवचो आनी ताजे पयशे दिवचे आनी तुवें वचचें. ही प्रथा सगळें जगभर आसा. आमी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज तयार करपाक हो आमचो प्रयत्न आशिल्लो आनी जितले तुमचो जो जेन्ना व्हिडिओ आयला तेन्ना आमी हो विशय डायरेक्टराच्या माध्यमांतल्यान आमी हो हाजे नजरेक हाडिल्लो आसा पुलिसाच्या नजरेक. Tourist police unit has to be activated much faster, including the police, to ensure that the people who are operating illegally, हे तांकां धरून तांकां पूर्ण तरेन तांकां एकदा समज वॉर्निंग दिल्या तर सेकंड टायम तांणी हांगा परत ऑपरेट करचें न्हय अनलेस यू हॅव अ वॅलीड लायसन्स. आनी त्या टायमार हे वॅलिडिटी चॅक करता आसतना आमी नवी पॉलिसी काडली जातूंतल्यान गोंयकार जे 15 वर्सां गोंयांत रावता तांणी एप्लाय करचें तांकां आमी दिता म्हणून ती व्हडली एप्लिकेशनां येवना. सो ओल्ड पीपल हू हॅव बीन देर फॉर लॉंग and having a issue of domicile or completed तांकां रिन्यूवलाक करचें काय ना हें पळयता आसतना टॅक्नोलॉजीच्या माध्यमांतल्यान बरें आमी फोटोग्राफी हाव वी कॅन पुट अप स्टेशन्स कित्याक हे जे येतात इलिगल आसा अनरेजिस्टर्ड आसा ते बिचार पावन कितें करता कशें करतात हें इम्पॉर्टंट आसा की पुलिशेन त्या टायमार रोखडेंच एक्शन घेवचें आनी ना जाल्यार ते कितें करतले थंय ते कोणाचोच नेम नासता. So ताज्या खातीर it is very important that we added certain things like police clearance and other things for these people who are wanting to take this photography as a business. At the same time we will look upon bigger options जे बाबा एक ल्हानशी कंपनी जावं कोण who are able to operate this type of things in a much more professional manner which will allow to weed out the touts which will weed out these especially in this photography business.